Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. पणजेन सद्या कितें जालां सगळ्यांनी पळयलां. बाबा आशिल्ले जाल्यार एक खंय तरी संवेदनशीलता, लोकां बद्दल जे त्रास जाता हे चड आसपाचे आनी प्लॅनिंगान तसो तें दिसून येवपाचें. बरें, सारकें प्लॅनिंग जावपाची गरज आसा म्हणून हांव मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की ताणें लक्ष दिवन, हांव मागता की सारकें प्लॅनिंग करून बेगींतल्या बेगीन प्रोजेक्ट्स, म्हणजे कितले जाता इतले सोडून ट्रॅफीक सुरळीत जावपाची अपेक्षा आसा. हें हांव मुख्यमंत्री म्हणून तांणी डायरेक्ट सीसीपी आनी आमदार हे सांबाळून मॅनेज करूं शकलो? 15 वर्सां सीसीपी कितें केलां? 15-20 वर्सां कोणाच्या हातान आसा? पेडून खंय तरी डिटोरिएशन जायत चल्लां. Most of the issues are municipal issues, कळ्ळें न्ही? आनी ते सारके सॉल्व जावपाक जाय आनी अशें कॉर्पोरेशनाचो स्टेटस देंवता. कित्याक कितें कितें जालां की कावन्सिलर कोणूच उलयना, सगळे उग्गी पडल्या, कित्याक तांची परिस्थिती सगळ्यांक खबर आसा. हांव म्हणटा की show some courage and raise your voice and think of people and not तुमकां फुडें टिकेट जाय पॅनलाचेर म्हणून उग्गी बसले, अशें जावंक जायना. लोकां खातीर आवाज उठया, तुमी निवडून आयले ते आनी फास्ट जाता कामां हें मातशी पळयात. आवाज उठयल्यार लोकूय तुमच्या फाटल्यान रावतले हो. हय, तुमकां लोकांनी निवडून हाडल्या, पात्रावान निवडून हाडला अशें सोडून विचार करत रावल्यार तशेंच उरतलें आनी पणजे खंयच्या खंय पावतलें. बीजेपीची कागदां ना, मात मनांत बीजेपीच. पणजे काम चालूच उरतलें म्हूण उत्पल उलयला. म्हाका चड त्रास काडचो पडटा फॉर ऑब्वियस रिजन, पॉलिटिक्स. बाबांपेक्षा चड त्रास करचे पडले? ना ना, बाबान खूब त्रास काडले. हांव बाबां कडेन तुलनाच करूं शकना, पण तशी एक त्रास काडपाची हांवें ते 30 दीस काम, म्हणजे कॅम्पेन केली, जातून म्हजी कॅपेसिटी खंय तरी आसा, हांव करूं शकतलो अशें म्हाकाच एक मनाक पटून आयलें. सो तो आनी पण तुमकां त्रास कित्याक काडचे पडले जेन्ना भाई आसलो पॉलिटिक्सान, तेजें नांव आहा, तरी आसतना तुमकां त्रास कोणा खातीर काडचे पडले? पॉलिटिक्सूच तशें आसता. सद्या योगूय कलियूग चल्ला. सो सो पॉलिटिक्स सदांच तशें आसता. So let's see how it goes. I will put my efforts for Panaji. पण बीजेपी कडली वाट तुमच्या खातीर ओपन आहा? बीजेपी, हांव सांगलें, म्हाजे कडेन फक्त पेपर ना. बीजेपी बाकी BJP ता. तशें म्हणा. मनान बीजेपी आहा. बीजेपी तसो पळोवया कितें जाता. प्रधानमंत्र्यान आपल्या मित्राचें नांव विमानतळाक दिता म्हूण उतरां काडलीं तितलींच पुरो म्हूण उत्पलान मोपा एअरपोर्टाच्या नांवाच्या वादाक आपले वटेन पूर्णविराम दिला. नांवा परस विमानतळाच्या रुपान गोंयांक मेळिल्ली साधन सुविधा खंय चड म्हत्वाची. राजकारण असोच फिल्ड आसा की खूब जाण कितें कितें विशय काडटाले, पयलीं काडटाले, मागीर काडटाले. काँग्रेसीकूय तेजें दुख्ख जावपाक लागलां तरी. तसो पळयल्यार मोपा एअरपोर्ट काँग्रेसीन युपीए काळान मॅक्झिमम डिले जाल्लो. सो ते हांवें राजकारणाच्यो गजाली राजकारणी करतले. I think it for me, prime मिनिस्टरान ती याद काडून नांव दिलें, it is more than prime मिनिस्टरान याद काडून आपलो मित्राचें नांव दिता म्हणटा, तितलें तुमकां खूब जालें. खूब जालें आनी नांवा पेक्षा जे एक्चुअल इन्फ्रास्ट्रक्चर जाला गोंयाक जो मेळ्ळा, तातूंत हांव चड आनंदी. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी चेतन गवस.